नामदेव उल्हास नायक हांगासर एकठांय जाले आमी आनी आमचो MLA बाब आंतोनियो फेर्नांडीस आयज ताचो सत्कार करता आमी आनी आमकां व्हड अभिमान भोगता आमच्या गांवांत की स्पोर्ट्सान पयलो फिजिकल एड्युकेशन PhD घेवपी. आयज आमचो कालापूरचो भुरगो एक बऱ्या व्हड पदवेर पावलो आसा, मायकल डायस. बरें दिसता आयकून तूं इतले व्हडले हेजेर पावलो, कालापूरचो पयलो स्पोर्ट्सान PhD केली तुवें. तुका खूब मेहनत पडली आसतली करपाक इतले कांय नजो. आतां हीच मेहनत तुजी आतां फुडें तूं चलय. आमच्या भुरग्यांक कालापूरच्यांक जावं सगळ्या गोंयच्यांक येता इतलें तूं वयर काड, तुजें नांव दवर, तुजें घराणें खूब बरें हांव जाणा. तुमचे सगळे हांव जाणट्यांक वळखता ते सारके हार्ड वर्कींग आसलेले, तसो तूंय तसोच जाल तेंच्या हेजेर. अशेंच तुजें कार्य चालू दवर आनी सगळ्यांक उपकाराक पाव. दोन उतरां उलोवपाक. आयज ह्या सुवाळ्याचेर आमच्या मदें आनी म्हाज्या वाड्यांतलो एक व्हड मनीस जावन गव्हर्मेंट सेक्टरान गेलो आनी तो म्हटल्यार रॉकी डायस, एक्झिक्युटीव डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया. आतांच तेजें रिटायरमेंट जाल्लें आसा आनी वॉलंटरी रिटायरमेंट घेतलेलें आसा तेणें. तो आतां गोंयांत आमकां खूब हेल्प करता. तो म्हटल्यार आमचो फुटबॉलूय ग्रावंड ताणें खूब तोकस घेवन फुडें व्हेल्लो आसा. तसोच आयज आमचे मदें म्हाजो इश्ट सरपंच बाब नामदेव उल्हास नायक, तसोच पोगोचो प्रेसिडेंट पोगो क्लब बाब वेनान्स गोंजाल्वीस, तसोच एक्स सरपंच मारियानो, तसोच म्हाजो इश्ट बाब रेनाक शेतकार. आनी आयज आमचो सत्कार मुती आनी तो म्हटल्यार मायकल डायस. मायकल डायस हो आयज टेम्पो कॉलेजीन डायरेक्टर ऑफ फिजिकल एड्युकेशन म्हणून काम करता. आयज आमी सगळे कालापूरकार आयज खुशाल जाले तेज्या फळाक. आयज तेका ते झाडाक आयज फळ जालें म्हणून. म्हणजे सांताक्रुजान पयलो भुरगो PhD इन फिजिकल एड्युकेशन एंड स्पोर्ट्सान केलो म्हणून ताणें. तुका शाबासकी मायकल बाब. कित्याक आयज PhD खूब जाणांनी केल्या सांताक्रुजान आमच्या, पूण तूं जावन असो एक पयलो भुरगो स्पोर्ट्सान. आनी इतलेंच न्हू, जेन्ना तुका स्वताच पळयतालो तुजो व्हडलो गूण म्हणटा तो यू आर ए मोस्ट रिस्पेक्टेड मॅन. तूं रेस्पेद दिता त्या प्रमाणे म्हाका अशें दिसलें की हो भुरगो आनी खंय तरी वयर चडोंक शकता म्हणून. यू कीप इट अप दीस स्पिरीट and definitely God will be with you. Of course we are there with you, but you have to be as what you are today. कित्याक आमी म्हणटा सदांच गर्भाक आनी स्वर्गाक पडना म्हणून. प्रायड इज द बिगस्ट सीन. तेन्ना आयज तुका गूण देवान दिल्या ते तूं गूण लोकांक आपणावपाक घेवपाक फुडें व्हरपाक जाय ती. तेन्ना आयज ही धाकटीशी आमी ही भेट तुका भेटयल्या, धाकटीच एक सत्कार तुजो केला. फुडें खूब जाण करपाचें आसा. कित्याक आतां सरपंच आनी एक्स सरपंच मारियानी म्हणटालो आमी पंचायतीनूय तुजें एक फेलिसिटेशन करतले म्हणून. कित्याक ह्याच नादार आमचो रॉकी बाब तो आयज दिल्ली गांवांत ताणें इतलें काम केलें. तशें तुकाय देवान एक बरी संदी दिवची की तूं फुडें फुडें वयर वयर पावपाक. आयज आमी आमचो मारियान बाब, आमचो रॉकी बाब खूब वावुरले ह्या ग्रावंडा खातीर. ग्रावंड आमी टेंडर केलो. शॉर्टली तो आतां एक्झिक्युटीव जावपाचो आसा. तेन्ना तुजोय आमकां आदार जाय पडटलो. तुजें शेअरिंग्स, तुजी नॉलेज, युअर म्हाजे मास्टर्स इन टॅक्निकल थिंग्स ते तुवें शेअर करूंक जाय. तशेंच आमचें कॅनोईंग प्रोजेक्ट आहा, थिंगाय तुका आमी कमिटीर घालतले. तुजें सगळें आमकां शेअरिंग करपाची चड गरज आसा. आनी इतलें न्हू, तुजे फॅमिलीकूय तुज्या माय पायकूय हांव वाखाणटा. कित्याक ताणें तुका बरी वाट दाखयली म्हणून तूं आयज ह्या वाटेंतल्यान ह्या रस्त्यार पावन आयज तूं वयर वयर चडलो म्हणून. हे तुमकां सगळ्यांक शाबासकी. आनी आमचे सगळे वांगडी
सगळे जमले आनी सगळो लोक हिंगा जमला थिंगा सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. मागता बाप आमचो सरपंच उल्हासाक दोन उतरां म्हणून. स्वभाव संस्काराक मूर्ती सत्काराक आयज सुद्दां आमी सत्कार केलेलो आसा आनी कालाफ्रा गांवांत पयलो फिजिकल एड्युकेशनान स्पोर्ट्सान PhD घेवपी बाब मायकल डायस मागता दोन उतरां म्हणून. Thank you very much, Sir Mariano. First and foremost, I would like to thank God for being with me, for helping me in my journey to achieve this PhD. My parents, my friends, my teachers, my guide, all those who have helped me. I've done this PhD at SRTM University, Nanded, Maharashtra. It took me long 5 years, but a lot to learn in those 5 years. This has been a real surprise to me and a very humbling experience, and I like to extend my gratitude and would like to thank our Honorable MLA of Santa Cruz, Sir Tony Fernandez, so also ex-executive director of SAI, Sir Rock, Sarpanch, Sir Ullas, ex-Sarpanch Sir Mariano, Mr. Venance, who is a football coach and also the president of Pogo Association, and our social worker, Renato. Thank you very much. This has been a real blessing, I would say, like to be recognized and acknowledged for the work that I have done. I would say that this will be my starting point. I'm also very proud to be from Santa Cruz. Right from small, I have seen and I have heard things from the old, those that were around me about the glory and the things that Santa Cruz has achieved in the field of sports. Right from small, I've been watching volleyball tournaments, even an All India tournament have been held here by Crown Club of Santa Cruz. So I have some roots in Santa Cruz which have helped me in this journey of mine in sports. So as Sir said, it will be my pleasure and honor for me also to contribute in some way or the other for the upliftment of sports in Santa Cruz and guide the youngsters to develop themselves in the field of sports. Thank you very much.